मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागताय. पळय सभा भाग्यवंत स्तेफानाचे परवाचरण करनासा कोण वा भाग्यवंत स्तेफान सुर्ल्या इगर्ज मातयेंत अपोस्तल बळा देगरीतीन सुवार्ता प्रगट करनासले तांची वार्ता आयकून लोक पळय स्नान घेता इगर्ज मातयेंत भरते जातात. सुर्ल्या इगर्ज मातयेची संख्या वाडत आनी चडात वेता. सांगाता थोडे समस्या उपजतात. लोक खाणा जेवणा विशांत गुणगुणूंक लागतात आनी तांचे विधवेची कोणी काळजी घेनात म्हूण दुरसतात. ते देखून अपोस्तल लोकांची जमात आपयतात आनी सांगतात भावानो जेजून आमकां विसरून काडला ताची वार्ता प्रगट करच्याक सुवार्ता प्रगट करचें काम सोडून तुमच्या खाणा जेवणाची वेवस्था करचें आमचे लागीं जायना. हें काम तुमी आतां हातांत घेवंक जाय. ते देखून 7 जाण लायकां ते विसरून काडतात आनी ह्या 7 जाणां भितर स्तेफान एकलो जावन आसा. आनी स्तेफान ही जबाबदारी मोगान स्विकार करता आनी सुर्ल्या इगर्ज मातयेंत आपली मोगाची सेवा तो दिता. लोकांच्या गरजांत तो पावता. सांगाता ताका देवाच्या उतराची जणमाय आसतली. ते देखून जेची सुवार्ता तो लोकांक परगडता. जे विशांत शिकोवन लोकांक तो दिता. ताणें करचें बरें काम पळोवन घेवन देव शास्त्री फारजेव ताचे मोसरान भरतात. कशें म्हणून ताका लगाड काडून चिंतात. तो देवनिंदा उलयता म्हणून ताचेर पडकेर अपराध घालून ताका पात्रायतात. पात्रायतना स्तेफान जेची देख घेवन आपल्या दुस्मनांक तो बक्षिता आनी आपलो जीव क्रिस्ता खातीर पळय सभे खातीर समर्पिता. आनी अशें स्तेफान सुर्विल्ल्या इगर्ज मातयेचो पयलो मार्तीर जावंक पावलो. तर आज आमी ताचें परबाचरण करतना ताचें जिवीत आमा सर्वांक आनी विशेश करून लायकांक एक प्रेरण जावन आसा. वय पळय सभा चलन व्हरचें आनी पळय सभेच्या वडावळींत आमी हर एकल्यानी पात्र घेवंक जाय. इगर्ज मता चलन व्हरचें आनी इगर्ज मातयेच्या वडावळींत केवळ याजकांनी धार्मिकांनी मात्र न्हय हर एक क्रिस्ती व्यक्तीन ताचो सहकार आनी सेवा दिल्यार इगर्ज मता भळादीक जाता. तशेंच आमकां देवान दिल्ली देणी आमी इगर्ज मातयेच्या सेवे खातीर आमी ती गळसूंक जाय. आनी कितले कश्ट आयल्यार आमी जीव दिवंक सयत पडल्यार आमी भियेनासतना जेजूक आमी साक्ष दिल्यार आमी स्तेफानाची देख घेतले बरी जाता. तशेंच कशें स्तेफाना दुस्मानां बोगशिलें तसलोच गूण आमी आमच्या जिवितांत आसा करूंक जाय. आनी अशें स्तेफानाची देख घेवन आमी पळय सभेंत आमची सेवा दिल्यार आनी क्रिस्ता साक्ष दिल्यार आमची पळय सभा आमी बळा देख करूंक जाता.